म्हजें नांव मेलरेन आनी हांव प्रस्तुत UKंत म्हणजे जस्ट मास्टर्स फिनीश जालें आनी हांव रजेर आयल्या. हांव लॉरेटोची आनी एक साक्स म्हूण सांगीत म्हाका केदाळी ल्हान आसतना डाडा हांगा आपूण हाडटालो. हर एक पुटी कालेय कश्ट आसूंक पुरो कालेय संतोश आसूंक पुरो हर एक पुटी डाडा हांगा आपूण हाडटालो. आमी येताला मागताल्या आनी आमकां सर बरेपण जातालें. आनी इवन हांव लास्ट इयर ना म्हणल्यार ताच्या पयल्याच्या वर्सा केदाळ हांव युनिवर्सिटी ऑफ मँचेस्टराक एप्लाय करनाली तेन्ना मस्त कश्ट म्हाका आयले. फॉर एग्जाम्पल म्हाका एक पब्लिकेशन करूंक आहलें तेंय जावं ना, मस्त कश्टांनी जालें पूण वेळार सगळें जालें. आनी इवन म्हजे इंटरव्यू तेंय बऱ्या रितीन जालें. म्हाका मेळटागी म्हणल्यार बरें जातालें पूण जाल्यारय म्हाका बाळोगजीच्या मजतीन युनिवर्सिटी ऑफ मँचेस्टर तांतू शिकोवंक म्हाका एक बाग फावो जालें. तितलें मात न्ही, केदाळे हांव ह्या युनिवर्सिटीक एप्लाय करतना ब्रदर लॉय तो म्हजे पासून मागतालो. तो म्हणटालो बाळोगजीजो आसा, बाळोगजीजो राखता. आनी तांणी म्हाका मस्त मागण्यान दवरलें आनी बाळकाजीच्या मजतीन म्हाका तें शिकचें बाग फावो जालें. आनी हेर एक म्हाका मेळटाना केदाळ ब्रदर लॉयन म्हाका एक बाळोगजीची माज दिल्ली आनी हांव ती माज मात एक व्हेल्ली आनी सदांय हांव ती मागताली. आनी कालेय जाल्यार हांव फस्ट टायम घरांतून भायर येचें हांव केदाळी डॅडी मम्मी उठूच आसताली. म्हाका रावूंकूच जायनातलें तें पूण जाल्यारय म्हाका बाळोगजीजून राखलां आनी हांव थंय मस्त हॅप्पी आसली. म्हाका बाळोगजीजून राखलां फिनान्शियली जावंक पुरो. कालेय जाल्यार बाळोगजीज कडेन मागताली आनी बाळोगजीजून म्हाका म्हज्या मास्टर्सांत डिस्टिंक्शन मेळचें बाग फावो केलां. सो ह्या खातीर बाळोगजीजो करगां दिता आनी हांव पातयतां बाळोगजीच्या मजतीन आनी की म्हज्या जिवितांत बरेंपण जातलें. तितलें मात न्ही, आज हांव येवचार नासलें एक्चुली गांवाक पूण बाळोगजीच्या पेस्ताक म्हाका हांगासर येवचें बाग फावो जाला. तितलें मात न्ही, आमचे विंटरटोनाचे कॉयर आहले आज तांतूय भाग घेवंक म्हाका अवकाश फावो जाला. सो इतले सर दिल्ल्या बाळोगजीजो हांव काळजांतल्यान अर्गां दिता. थँक्यू.